गेले फुल एपिसोड ಅಂತೂ ಕಸಂದಲ್ಲ म्हण तुम ಗೊತ್ತಷ್ಟ ಪುರೋ ಕಸನ್ ಮಳರಿ सरळालन शिकोंदिल म्हणके पातोळी माई बमणाला वचून तिकवरे एक डिजिटल स्मार्ट वॉच जाव का म्हण सांगता ताजे प्रकार बालू माम ऑर्डर करता आजी पातोळी माईक ते गिफ्ट येता ताजे निमित्त तिगेल वेट रिड्यूस जातवे ते कशी तिका हेल्प जाता म्हण पळय येयाती. हॅलो अमणी कशीस गो सौख्यस वा? हां वय गो ती वा एक रांदप करू गेले रे फुल डे किचन अंतू अशी गो हांव जाल्यार एक 20 मिनिटार कोण सोडताशिल्ली वय बा. हां हां वय गो आनी कसं ना विशेष कांय ना गो तेंची हां जायत जायत कोणकी बेल्ल केले हांव दवरता मागीर करता. ए पातोळी कोणकी बेल्ल करता पळ गो. हांका मेगेले उलयतना मात्र ते वॉयस नडगता तेंची दुवेले उलयतना आनी सम उलयता ते कशें बा माये तुम्ही चिके पळयतावा हांव रांदप करता आसा. अय्यो देवा चिक्के हांव उल्लो चेक म्हण तेका अडगुविले तितले भितर हें दूद पुरो पोवन गेलें. राब रे माराया येता आसा. बालकृष्ण म्हणारे ह्यांची घराचे तुमके एक गिफ्ट आस मो. हां वय वय बालकृष्ण मला मेगेल पूत दी गिफ्ट वा. हां म्हाकाच अशें पुरो कसं नसांत भितरी त्या पुरा कसन म्हणून म्हाका गोतना माय तुमीच ओपन करून पळयत जायत म्हाका विंगड घर कडेन पार्सल दिवचें वचस हांव येता. हे गिफ्ट म्हाका की पातोळीक म्हूण गोतना कसन बरयला म्हण वरें कळटना. हें पातोळीन पळोवचे भितरी हांव जी ओपन करून पळोवन सोडता. म्हाका चड वेळ राबू जायना बैसून पळयता. हां कसं रे गुंडा बॉल खेळया आमी. म्हाका चिके फाटी दुख्यास रे चडा चिके वेळ मागीर खेळया जायत वे. हां वय वे जायत तूं रेस्ट कर. आनी पुणी ते गिफ्ट कसं नस म्हूण पळयता. त्या वेळी कोणकी बेल्ल केलेलं नवे कोण आयलेले ते तुमगेल हातान तूं कसन तें गिफ्ट वे. हां हां वय गो तें हांव तुका दिवचें म्हूण येता आशिल्लें घे तें कशें की गिफ्ट आयलां के पळ. हो वय वे हां जायत मागीर तान तूं कसं नस म्हूण पळोवचेक जाय न्ही मो म्हाका कशी पुणी कोर न्हू पळो का म्हाका. हांव हांगेले सांगिल्लें म्हाका एक गिफ्ट जावं का डिजिटल स्मार्ट वॉच म्हणून तेंची ऑर्डर कर नाशें पुरो. आनी मुखार हांव हें घालून गेलो समोची वॉकिंग करता तेन्ना तांचो पुराय कळटा के म्हाका सरळान सांगला वग्गी वचून आनी तुका खंयची गिफ्ट आयला कशें आसा म्हूण पळोवका. पळयल वा एक चूर वरें कसन गिफ्ट कसं म्हणून सांगनी घेवन धांवून गेली. हांव वरें हगूर वचून पळयता आनी 2 आयदन घासूचे आसा ते घासून मागीर पळयता. ही आयदन घाशीत आसा आत्तां हांव पळयलें रे हिका कांय कळना वग्गी पळोवन सोडता. कोणकी आईल म्हण कितल म्हाका तुमकां जेवण तशी दिसली की मेगेल भ्रमे अशें पुरो. हांव हें घेवन गेलो रुमा वचून पळयता. ए पातोळी हां माये कसन जावं कशेलें मी केलें उदका बॉटलन तूं चिके उद्दा खाल जाला चिके बोर ना हाण दित गो. हब्बा तिका उद्दा हाडू पेटयला आत्तां पुणी पळयता आनी तूं कसं नास म्हूण. घे माय. ओ इतलें वग्गी हाडलें वे वय गो हें बॉक्सान तूं कसं नास गो. हांव वरें पळय न्ही मागीर. ओ वय वे तुका तें कसं म्हूण गोत्त आसता सांगचें इश्ट ना की म्हूण ताका तशें करता. हांसो हांव येता. ओ येवन जालें तें गिफ्ट म्हाका थोडे सकाळी मेसेज आयला आज डिलिव्हरी जाता म्हणून म्हाका सांगचें विसरलें. पळयल की तूं ओपन करून कशें आसता. हां वय तें भारी लायक आसा चंद डिजायन कलर वरें भारी लायक आसा. हांव कसं उल्लोच पशी फुडें ती वचून जालें तुमीची सांगा ती कोणी पुणी वाचाचे डिजायन आनी कलर पळोवन बसतात तें वर्क जात की ना की म्हूण पळोवंक आशिल्लें हिणें. होय रे बालू राखी परब लागी आयले भागीरथीक कसं गिफ्ट दिवका न्ही रे तूं तिगेलें अण्ण न्हय अण्णान कसं एक गिफ्ट दिवचे क्रम आसा. तें मस्त लेट आसलें मामा तें आयल तेन्ना पळयलें अशें.
तावळ एक बॉक्स आयली रे गिफ्ट म्हणून हांव तूं तेकाची घेतला की म्हणलें केलें तें नाही वे हान तूं कसं नास रे तांतू एक वाच आस तिका सुमार वर्स जालें न्हय हांव कसाने काडून दिनी म्हणून तशी तिका एक वाच हाडून दिलेला हो वाच वे आनी इतलें व्हड बॉक्स आसा तें तशींची दूरच्यान येवचें न्हय तें बेतून वचन नज्जी म्हूण सांगून ताणें व्हड पॅक अंतू बंदून घेवन दिवचें कसन की हांव चड शिकनी म्हणून हो म्हाका सगळी सांगून मांकड करता आसा पळय बायलेक जाल्यार कसले कॉस्टली वाच काडून दिता तेंची आम्माक कसने दायवे म्हण वरे नेमगिलल ना अम्मा कसाने आलोचन करता सो ना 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 रे पुता हांव आनी येता आनी तूं सुमार सकड आसा कितली स्टेप्स जमकलीन ती कॅलरी कसं की म्हणटा ना तें हां तेंची तें कितली खाल जाला पुराय दाखयता आतां हांव किचनांत कुनू हॉलाक येयला ना 20 स्टेप्स म्हण दाखयता आसा आनी हांव कितली कॅलरी बर्न केला म्हूण पुराय दाखयता लायक आसा मस्त कॉस्टली वॉच की म्हणू भांगरा वॉच अशें आसा चिक्के हात उकळल्यार वरे एक स्टेप्स म्हण दाखयतास मुहे विंगड विंगड एक्सरसाइज केले रे तांतू स्टेप्स चड दाखयत की म्हण पळयता हें कसं ना बा हातान तू वाच घाल गे न्हू आनी एक हात गुंडायता असं कसन की असका ओ पातळी कसन गो भांगरा वाच वे हें भारी लायक असं कॉस्टली की म्हणून वे होय माये चिक्के कॉस्टली जाल्यार रे हें घालून घेवन चमकलें रे आमी कितली चमकलीन ती कितली सपोर्ट जाता आसा ती म्हण पुरा कळटा ते होय वे खंयची खंयची नमुने वाच आयला बात वाच घाल्यार आमी सपोर्ट जाता वे आमगेला मणीक वरे एक असल दाय आशिल्लें हांव चिके वॉकिंग करून येता माये आमगेले फुडल्या एपिसोडांतू एक क्वेश्चन निमगेलेलो आसा कसं म्हळ्यार आमगेले व्हिडिओ दाखोवन तुमी खंयचे तरी एक वर्ड पीक करून तुमगेले थंयचे लोकल कोंकणींत ते कशें उलयता ती म्हणून कमेंट सेक्शनांत घालच्याक सांगिल्लें हाका सुमार जणांन आन्सर्स पळयला रश्मी शणै वीणा प्रसाद देवयानी शणाय यशोदा प्रभू अक्षता केणी सतीश भट विद्या कामत मानसी पै बी संजय विजयलक्ष्मी भट केशव कामत आनी सगळ्यान तांगेले लोकल लँग्वेजांत कशी सांगताची म्हणून भारी लायक करून कमेंटांत घाल्लेलो आसा तुमी हे प्रयत्न केलेल्यांक तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद आयचे एपिसोडाचे क्वेश्चन कसन म्हळ्यार भागीरथी गुंडाक कशी रिलेशन म्हणून ते रिलेशन तुमी कोंकणींतूच सांगता विंगड खंयचे भाशे यूज करचे ना ताजे आन्सर गोत असले रे आनी 2 दिवस भितर कमेंट सेक्शनांत घालाची तशींची आनीकय तुमी पातोळी माई यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करनी जाल्यार आत्ता वचून सबस्क्राईब करा ती आनी तुमगेले कसले अनिसिके अभिप्राय हे व्हिडिओ वयर असल्यार तुमी कमेंट सेक्शनांत घालनो तशीं तुमगेले फ्रेंड्सांक हे व्हिडिओ शेअर करा ती आमी नेक्स्ट व्हिडिओंत मेळटाची धन्यवाद.